तर हे भाशेन ताका देवान सगळें शिकयलें, सगळें ताणें थारार हाडलें आनी ताका लागून आयज पर्यंत ही पद्दत पळय सांत इनासाची आसा ती एकदम बरी आनी सगळ्यांक जाणांक जेजूच्या एकवटान रावन जेजू जसो फोलेर जावन आसा स्वताचो जिविताचो आनी खरे वाटेचो, ते प्रमाणे आमीय जाता, दुसऱ्यांक आमी ताचेशी ओडून घेता आनी ती मागीर ताचे भशेन जातात. कित्याक लागून हें सगळें? कित्याक आमी सगळीं ताचे कुडीचे सांदे. ताका लागून दुसरें वाचप आमकां बरें सांगता. दुसरें सांत पावलो म्हणटा, हांव कितेंय करूं, उलोवं कितें तें फकत हांव देवाचे मोहिमे पासत करतां. आनी सांत इनास कितें म्हणूंक लागलो, हांव कितेंय करतां तें देवाचे व्हडे मोहिमे पासत करतां. AMDG, आद मायोरेम देई ग्लोरियम, म्हणजे देवाचे व्हडे मोहिमे पासत सगळें हांव करतां. आनी हांव जेजूचो पाटलावदार म्हणटोच तुमी म्हजे सारके ताचे पाटलावदार जायात. आनी हें करच्याक कित्याकूच आमी चिटकोन रावंक फावना, तें आमकां जेजूच्या उतरांनी कळोवन दिलेलें आसा. फकत ताकाच चिटकोन आमचें जिवीत जिवंक जाय. हे भाशेन सांत इनास जियेलो. ताच्या सगल्या पाटलावदारांक ताणें हे भाशेन, जेजुईट भावांक हे भाशेन ताणें शिकयलें, तेय तेच भाशेन जियेतात आनी आख्ख्या संवसाराक जेजूचे फोलेर कशें जावन जेजूशी ते सगल्या जाणांक ओडून घेतात. तांचे पासत आमी मागया आनी थोडो वेळ आमी आमच्या हात अशें जोडून दोळे बंद करून जेजू आमचे प्रत्येक सुस्कारान कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता आनी सगळें भितर आहा तितलें जेजू सोमे आमी दवरया. हे भाशेन कित्याकूच आमी चिटकोन रावचें न्ही, फकत जेजूकूच ताच्या नांवान सगळें भायर काडया आनी जेजूचो पाट जेजूचे खरे पाटलावदार आमी जावया.